नमस्कार. आता रातची 12:30 जालेली आसा. कितें सांगपाचें दिसता गोंयच्या सरकाराक आनी जनतेक कितें मेसेज दिवंक सोदता? हांव प्रशांत पागी लोलयां काणकोणसान येयला आनी सॅम नायक हो बी लोलयेचो. हांगा आमी जेन्ना आतां लायव्ह पळयलें घरा कडेन न्हिदपाक वचपाचो येयलो, मोबायल ऑन केल्यार हें जायना, येवचें पडलें आमकां. कित्याक आयज पालये शिरगांव लोकांचेर हो इश्यू येयल्लो आसा आनी आख्ख्या गोंयच्या लोकांचेर एक ना एक दीस हो इश्यू येतलो. आनी म्हाका दिसता सपोज 2027 हो सरकार परत येयलो की प्रत्येक दिसाक खंयच्या ना खंयच्या गांवचे लोक हांगा येवन बशिल्ले आसतले. आयज सकाळचें हांव RTI सबमीट करपाक फिरता. कित्याक आमचे बी 42,000 स्क्वेअर मिटर जागा कन्वर्शनाक घातला 27 डिसेंबराक आनीक 2 जानेवारीक. हे इतले फास्ट पेसीचेर नो डेव्हलपमेंट सो CRZ एरिया विथआउट एनी NOC ते टेक्निकल क्लियरन्स बी दितात. सो हेजेर आमचो हेजे फुडें लढो चालू आसतलो. आनी त्याच बेजीचेर आयज जे हांगा फाल्यां शिरगांवचे लोक झगडटात तशें आमकां लोलयेकारांक काणकोणकारांक झगडचें पडटलें. तशेंच बाकीचे सगळे गोंयचे लोक आसात तांकां झगडचें पडटलें. आयज म्हाका खरी उमेद भोगता की हांगा जेन्ना येयले तेन्ना हांवें सगळे गांवचे लोक पळयले. जरी मेजॉरिटी चड लोक नासले तरी पूण त्या गांवचे जे मेन जे झगडपी लोक आसात, जे गांव सांबाळपाक झगडपी लोक आसात, ते सगळे लोक येयल्ले आसा. सावथाचे जावं नॉर्थाचे पेडणे धरी ते कलंगूट वागा धरचे आमचे काणकोणचे लोक जावं वेल्ली कुडतोरी ते सगळे लोक हांगा येयल्ले आसात. तर हें जर अशें चालू उरलें जर विश्वीत जाल्यार अशेंच म्हाका दिसता डेली हांगा सकाळचे तरेचे रातचे लोक हांगाच आसतले. देव बरें करूं. नमस्कार, हांव सॅम नायक. हो आमचो पयलो फावट न्ही. आनीक फावट अशें करून आमच्या MLA विरेश बोरकाराचेर एप्लिकेशन घेवन आशिल्लें तेन्ना आमी रातभर हांगा अशें करून रावन ह्या TCPक धपराचेर हाडिल्ले आसा. आमी म्हणटाले ते रेव्होल्युशनरी गोवन्स. आमी कोणा भिनात. आमी काणकोणसान एक्चुली रावतात मडगांव पूण आमी मूळ वोटर दोगांय, हांव आनी प्रशांत म्हजो भाव, ते आमी काणकोणचे. सो सांगपाची गजाल कितें आसा की ह्या सरकाराक, ह्या विश्वजीत राण्याक आमी सांगपाक सोदतात, तुका जर दिसता की तुका जाता ती तूं हे हाडून आमकां गोंयकाराक प्रेस करतलो जाल्यार लक्षात दवर, तुमचो कावंटडावन म्हणटालो तो स्टार्ट केन्ना जाल्लो आसा. तूं तुजें लायफ पळय रे, तूं काबार जाला मरे. आनी असल्या परिस्थितीक तूं आमच्या ह्या बारीक थंय बायलांक ते इतले त्रास करता. खंय व्हरतले हें पादक, खंय भोगतलो तूं? आनी हांव एकच सांगपाक सोदतां, आमी गोंयकार म्हणटाले ते जे भायर सरलात ते कोणाक भिवन भायर सरला. प्रत्येकाक आपापली चिंता आसा पूण आमी आमची सगळी चिंता म्हणटाली ती देवाचेर सोडला आनी आमी भायर सरलात. कित्याक आमकां गांव वाटावपाक जाय. आज रातचे 12 12:30 जाले आमी पणजे आसात TCPच्या ऑफिसांत. आमचो विरेश बोरक, आमचो MLA, आमचो मनोज बाब, आमची फूल RG टीम, आमची फूल नॉर्थ साऊथ आमचे लोक हे कितें आयलात? गांव सांबाळपाक आयलात. आनी आमी हे आमचे जे एक इच्छा आसा, आमची एक व्हडली उर्बा आसा ती आमी पूर्ण करतले. आनी ह्या सरकाराक, ह्या विश्वजीत राण्याक आमी धपरार हाडटले. कित्याक आमी कोणाक भिनात. आमी भितात ते फक्त देवाक. आनी देव जाणा. आनी ज्या फाटल्यान देव आसा ताका भिवपाची गरज ना. एक सांगता, आमी जर गोंय जर सांबाळटले जाल्यार आमकां गोंयकाराक सगळ्यांक एक जावचें पडटलें. आमी जर आमच्या फाटल्यान जर वतात जाल्यार आमी जर आमी घर सोडून जर भायर सरतात जाल्यार लक्षात दवरपा जाय, आमी गोंयकारा खातीर भायर सरतात. आमचो स्वताचो स्वार्थ कांयच आसना. तेन्ना मागता तुमच्या कडेन तुमी सगळ्यांनी ह्या असल्या 39A सारक्या दुश्ट एक हेका हे करपा लागून, वो स्टॉप करपा लागून आमी सगळे गोंयकार एक जावया आनी ह्या विश्वजीत राण्याक दाखोवन दिया की आमी गोंयकार सगळे एक आसात. थँक्यू सो मच. सॅम नायक फ्रॉम रेव्होल्युशनरी गोवन्स. ओके, थँक्यू सर.